माझे नाव क्रिस्तीन फर्नांडीस। हांव येंगुर्ल्यासून आयल्या। म्हाजो चेडो खूब हें करी आसलो आनी सगळें मोड तोड करी आसलो आनी सांगलेलें आयकना आसलो। हांवें ब्रदरीक हांवें दोनदा पोलिशेन गेली तर पोलीस म्हणटा असल्या भुरग्याक आपूण ठेयना। आनी आतां ब्रदरीन सांगलें म्हाका हांव मागता तेचे पासून आनी ब्रदरीन मागलो आनी आयज मागण्यांक येयला आनी बरो आसा म्हूण हांव आर्गां दिता। दुसरी गवाय जावन आसा म्हाजो घोवपाद आसा अटॅच जावन घरान आसलेलो। खुर्चेर बसलो तरी ताका उठोवचो लागा आसलो आनी ह्या मागण्यान येयले आनी फेस्त सायबीण फेस्ताच्या आदल्या दिसा पासून तो चलता आनी भोंवता। 61 पायऱ्यो चडोन उतरोन तो बरो तेणा इतको चलोन गेलो म्हूण हांव आर्गां दिता। तिसरी गवाय म्हाजी जावयाचें वरसभर जालें तो घरानूच आसलेलो, भायर वचचें जायना आसलें आनी हांवें निसर मागण्यान येवन आनी तेसाच्या टायमार हांव सदां मागा आसली आनी तेचें आतां भायर वचचें जालें म्हूण हांव आर्गां दिता। चवथी गवाय म्हाजी तकलेक म्हाजे काळें जाल्लें आनी ब्रदरीन सांगलें म्हाका खोबऱ्याचें तेल लाय म्हणून आनी तेतून मातशें कमी आसा म्हूण हांव आर्गां दिता। सावंतवाडीच्यान आयल्या। म्हाका रक्ताची उलटी जाली आसली गेल्या वर्सा। म्हाका म्हाज्या वडील सिशिल्ल्यान ब्रदरी कडेन मागलें आनी तेणें म्हाका आल्मेर दिलें की त्या आल्मेरता बरोबर म्हणजे बरें जालें। आतां म्हाका कांय प्रॉब्लेम म्हाका फाटीं आमी रिट्रीटाक गेल्या तेन्ना गाड म्हणून सांगलेली म्हज्या पोटान दुखतालें। सो ब्रादरीन सांगलें 4 म्हयने आनी 8 दिसांनी गाड वयतली। सो देवाक आर्गां दिता तें बरें जालें आनी म्हज्या पोटान दुखोवचें बरें जालें म्हणून देवाक आर्गां दिता। म्हजें नांव लिओ रॉड्रिगीस आरांबोलसान। म्हाज्या डॅडीक एटॅक येयल्लो। दोतोरान सांगलेलें 10 दिसां भितर GMCन एडमीट कर म्हणून ब्लॉक आसा। ब्रादराक हांवें इन्फॉर्म केलें। ब्रादरान सांगलें कांय करपाची गरज ना। 3 दिसां भितर डॅडी बरो जालो आनी काल डॅडीचे रिपोर्ट सगळे बरे येयले। हांव जेजूक आर्गां दिता आनी ब्रादराक थँक्यू म्हणटा।